Good morning, everyone. Today we have gathered here for the Student Council installation function, and we are fortunate to have with us Captain Viriato Fernandes, the esteemed member of the Parliament representing South Goa. As deeply committed to the development and well-being of our region, Captain Viriato brings a wealth of experience and insights with insights that I'm sure that will resonate with all of us today. Captain, आयच्या ह्या सेशनाक तुमकां मनांतल्यान येवकार. I also welcome our students and management for this interactive session. Students, today's session is an exciting opportunity for all of us as we will be directly interacting with our MP and learning many things from his experience. Captain sir, firstly congratulations tumka on winning the MP elections. Your victory is a testament to your dedication and commitment to the people of South Goa. Wishing you all the great success ahead and looking forward to the positive changes you will make. Sir, हालीच तुम्ही MP खासदार निवडून आयल्यात. How do you feel about it? And what difference will the people of South Goa see in the coming 5 years? What would be your priorities? पहिले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा अग्नी सर आनी मॅनेजमेंटाक की आयज तुमचे मदीं म्हाका इनवायट केलो म्हण. आनी दुसरें म्हळ्यार एक म्हाका बरो इमोशनल जालो, उमेद आयली वेन दॅट वेलकम सॉंग. आमी ल्हान आसतना हांव जल्मान आसनड्या. वेरी आयरनी दॅट आय एम फ्रॉम नॉर्थ गोवा representing South Goa. Unity in diversity is also म्हणपा जाता. पण तेन्ना ल्हान आसतना आमी इस्कॉलाचे येताले. स्कूल इज टू क्लोज एट 1 o'clock. आनी जेवन बी आमी आमची आजी रावताली लागींच मे बी हाफ अ किलोमीटर. आमी वेताले आनी 2 वरांचेर ती कोंकणी कांतारां येतालीं. आनी केन्नाय आमकां आमचो लेट उल्हास बुयांवाची चान्न्याचे राती बी म्हणून आमकां ते बरी उमेद येताली. आनी जेन्ना 16th January ओपिनियन पोल ह्या फावटी जेन्ना आमी मनोवपाक वेताले 8 दीस पयलीं आमी लोकांक इनवायट करूंक वेताले तेन्ना म्हजो मित्र आसा हांगा विवेकानंद ताका हांवें म्हळें तें उल्हास भुयांवाचें म्हाका तें कांतार जाय आनी ताणें रोखडें डावनलोड करून दिलें चान्न्याचे राती. म्हाका दिसता नेक्स्ट 8 दीस गाडयेन वेताना हांव तेंच आयकतालो. सो आयज म्हाका बरी उमेद दिसली तें आनी खुबशीं अशी. सो कमींग टू युअर क्वेश्चन, तुमी आमी जेन्ना तुमचे एजीचे आशिल्लीं आमकां तितली नॉलेज नाशिल्ली, तितलो एक्सपोजर नाशिल्लो. आमचे कडेन मोबायल TV नाशिल्ल्यो. TV केम ओन्ली ड्युरींग ती ब्लॅक एंड व्हायट. तें बी हांगा एशियन गेम्स जाल्ल्यो दिल्ली. तेन्ना एक मॅस्कॉट आशिल्लो अप्पू म्हूण. तेन्ना आमकां ब्लॅक एंड व्हायट आयली, गोंयान कलर आयिल्ली. बट आयज तुमकां सोशल मिडिया अवेलेबल आसा, मोबायल अवेलेबल, तुमकां सगळें इन्फॉर्मेशन मेळटा. सो हांव नेवीन आशिल्लो, इंडियन नेवीन आशिल्लो. एक सिपाही हांव. 26 वर्सां म्हजी हांवें लायफ देशा खातीर दिली. आनी हांव भायर वेतालो, फॉरेन कंट्रीक वेतालो भायल्या देशान की म्हाका आनी 12 वर्सां आशिल्लीं नेवीन. बट हांवें सोडलें. म्हजेंय कितें गोल्स आशिल्ले, प्लॅन आशिल्ले. बट अशें कितें घडण्यो जाल्यो गोंयान आनी आमचें गोंय डिस्ट्रॉय जाता म्हूण म्हाका कळून आयलें. आनी जेन्ना म्हाका तुमकां एडिटर म्हणटा तें खबर आसता, न्यूजपेपर बरयता पळय ते, तो एका पत्राचो एडिटर म्हजे बरोबर जेन्ना हांव तुमच्या भशेन इस्कॉलान आशिल्लो पणजे डॉन बॉस्कोन तेन्ना तो म्हजो क्लासमेट, तो एडिटर जाल्लो. ताणें म्हाका मॅसेज घाली वॉट्सॅपार की ह्या मिटिंगेक वच तूं सड्यार. हांवें म्हळें ह्या मिटिंगे इज इनडिसिप्लीन. आय कम फ्रॉम अ डिसिप्लीन बॅकग्रावंड, डिफेन्स बॅकग्रावंड. हे पळय सगळे एक्टिविस्ट बिक्टिविस्ट आसा ते इनडिसिप्लीन. सो तरी पूण गेलो, ताका वायट दिसत म्हण हांव गेलो. एटलिस्ट सांगपाक जाता हांव गेल्लो म्हण.
आतां थंय अशे दोग जाण बरे वरिश्ठ आमचे एक्टिविस्ट लिडर आशिल्ले. एक हांगाच आमचे मदीं बसला. सो ते पळोवन हांव तें प्रेजेंटेशन पळय गोंय कशें पिड्डेर जाता, डिस्ट्रॉय जाता तें पळोवन मातसो हांव हाल्लो. हांव भितरल्यान सारको गोंया म्हळ्यार कितेंय करपी. आनी स्पेशली म्हजी 26 वर्सां हांव भायर उरलो, गोंया भायर उरलो. आनी म्हाका तें कनेक्ट चड जालें, आनीक जालें. एक पादेशेर जाल्लो गोंयकार म्हणटा पळय तशें म्हजें गोंया परतें येवंक जाय आशिल्लें म्हाका. आनी तेन्ना मागीर हांव पळयता की आमचे असलो प्लॅन काडलेलो आसा गोंय पिड्डेर जाता म्हूण. आनी घरा आयलो आनी आमची घरकान्न आशिल्ली, म्हजें म्हाका एक चेडूं आसा आनी म्हजो बापूय आसा म्हजे बराबर रावता. आतां ही इज 92, तेन्ना तो ही वॉज 85, 7 वर्सां पयलीं. तांकां सांगलें आमी सदांच एक प्लॅन केला, एटलिस्ट ब्रेकफास्ट तरी बराबरी आमी, नास्तो बराबरी करतले आमी म्हूण. कित्याक सुनामी म्हूण एक जाल्ली तेन्ना आमी सर्वायव जाल्ले. आनी तेन्ना आमी एक निश्चय केलो की एक फावट तरी बराबरी आमी जेवतले म्हूण. कित्याक नेवीन आसतना आमकां फुडें कितें जायत हांव परतो येतलो घरा तें आमकां आसना खबर. सो आमी असो नास्तो करतालीं. आनी तेन्ना हांवें सांगलें, म्हळें म्हजे तकलेन आनी कितें आसा, म्हाका दिसता हांवें डिले करपाक जाय भायर वचपाचें, गोंयान अशें अशें कितें जावपाचें आसा. सो ताणें विचारलें मागीर तुका कितें कनेक्ट आसा तातूंत. सो हांवें परतें सांगलें पळय अशें गोंय काबार जावपाचें आसा, आमची ही पळय ग्रिनरी आसा, आमचे दोंगर शेतां भाटां सगळें वचपाचें आसा. म्हाका दिसता हांवेंय तांचे बरोबर रावून ही लढाय करपाक जाय. सो म्हजो डॅडीन सांगलें म्हाका, आरे म्हणपा लागलो खूब पयलें हें आमी, तूं वच, तुजी फॅमिली आसा. आनी असलो म्हाका पागार ऑफर जाल्लो. इट वॉज अ मिलिटरी सेटअप इन UAE, अबुधाबी आशिल्लें तें. म्हणजे पगार कितलो तो तुमकां अशें सांगचें सुवातेर माय फादर टोल्ड मी, तूं फक्त 3 वर्सां काम कर, तुजे नेक्स्ट 3 जनरेशनाक म्हणपा लागलो पयशे जोडटलो तूं, चड म्हणपा लागलो त्रास घेनाका आनी येवन गोंया मागीर सुशेगाद राव. हांव म्हणटा तें गोंया उरपाकूच ना म्हणलें. हांवें तो प्लॅन पळयला तो गोंया उरपाकूच ना. अशें करून खूब टेंशन फॅमिलीन आमच्या. बट ताणें पळयलें की बाबा हो कसो आयकपाक ना. आनी करून हांव रावून अशी स्टेजीर पावलां की आयज तुमी विचारता म्हजो प्लॅन इज वॉट इज द प्लॅन फॉर गोवा. सो आय एम कमिंग नाव टू दॅट क्वेश्चन. प्लॅनान आमकां इतलें हें आसा म्हणजे सगळेंच करूंक सोदता, बट टायम ना, कॅपेसिटी इज ऑल्सो लेस. आनी त्या खातीर जेन्ना अग्नी सरान सांगलें, एका फोनाचेर आयलो, हांव एक सांगूंक सोदतां, अग्नी सर आनी मॅनेजमेंटान आनी तुमी म्हाका फावर करूंक ना आपोवन. हांव म्हणटा तुमी म्हाका फावर केला की तुमी आयज म्हाका तुमचे कडेन कनेक्ट करपाक दिला म्हण. म्हाका व्हडपण दिसता, तें खालतेपण दिसता. I am not doing a favor for you all. You all are doing a favor for me by inviting. कित्याक म्हज्या मनान कितें आसा, काळजान कितें आसा तें हांव सांगून तुमकां तर सपोज दिसता जाल्यार तुमी एक दीस चिंतपाक जाय, तुमी व्हडलीं जातलीं आनी गोंया सांबाळटले. की आयज जी लढाय पळय चल्ल्या ती फक्त गोंया सांबाळून तुमकां दवरपाक. आमच्या आवय बापायन, आमच्या वडिलांन एक बरें गोंय धरलेलें. सो फर्स्ट थींग आमचें गोंयकारपण सांबाळपाक. आमचें गोंयकारपण हांव पार्लमेंटानूय उलयलो. थोडीं उतरां कोंकणीन सांगची पडटा कित्याक ताका हिंदीन इंग्लिशीन ताका हेंच ना, यू कॅनॉट ट्रान्सलेट. गोंयकारपण म्हळ्यार कोण समजपाक ना ताका. इट इज जस्ट वन वर्ड टेलिंग अबावट लॉट ऑफ वॅल्यूज. आमची हेरिटेज, दायज म्हणटा पळय तें आमचें, तें आमी सांबाळूंक सोदता. वेदर वी वील सक्सीड वी डोंट नो, बट आमकां एक म्हणटा तें एक भितरल्यान कितें उजो पेटयल्लो आसा. कम वॉट मे, आमी तें एक बरें गोंय दवरपाक.
तातूंत जेन्ना तुमचें शिक्षण काबार जातलें, हांव आवडयता तुमी सगळीं बरें नांव हाडपाक. यू वील नॉट ओन्ली फील प्रावड, युअर पेरंट शूड फील प्रावड. आवय बापायक एक दिसपाक जाय म्हजी भुरगीं, आमची भुरगीं बरीं शिकलीं, व्हडलीं जालीं, नांव कमयलें म्हण. आनी तातूंत तुमी एक विसरूंक उपकारना, गोंय फुडल्या पिळगेक सांबाळूंक जाय. दॅट इज वॉट इट इज. कित्याक सगळें तर आमी डेव्हलपमेंट म्हणटा आनी आमी खंय वेता. सांगपाक लज दिसता जेन्ना आमी पार्लमेंटान बसता. आयज खुबशे स्टेटींतले MP बराबरी बसता. वेन वी गो च्या मारपाक वेता, अरे गोवा क्या चीज है. म्हाका दूख लागता, चीज नाही आहे. दे कॅनॉट अंडरस्टँड वॉट इज गोवा. तांचे ते तकलेन घाल्लें आसा, प्रोजेक्ट केल्लें आसा. आमचेच म्हाका दिसता हांगासरल्याच लिडरांनी प्रोजेक्ट केला. हांव म्हज्या मां दारू पियो, खाओ पियो. समटायम्स हांव डेस्परेट जाता. कशें सांगू तांकां आमचें गोंय तें न्ही म्हूण. गोंय इज मच मोर. आयज हांव ओपनली उलोवपाक लागलां. कम बी आर गेस्ट, डोंट सेटल. आमी हॉस्पिटेबल, आमचें गोंयकारपण, आमचें पळय कितें आसा तें तुमकां सगळें बरे भशेन ट्रीट करता. आमचे गेस्ट म्हूण या तुमी. खंयच्याय दुकानार बसून एक च्या पिया, कितें गिरायक घाला आमच्या. बट हांगा तुमी सेटल जायनाका. आमकां जमीन उरोंक ना. आमची जमीन पळय आमी झगडटा ती तुमकां दवरपाक. सो तुमी घरा वेतकूच तुमच्या आवय बापायक विचारपाक जाय. तो एक कॅप्टन आयिल्लो, तो सांगतालो जमीन सांबाळपाक. कितें जमनीचें कितें जालां आमचें काय म्हण. कित्याक म्हाका दिसता म्हजे भाशेन खुबशे पॉलिटिशियन हांगा आयले आसतले तुमच्या इस्कॉलान फंक्शनाक, आनी तुमकां एक सांगलां आसतलें, यू आर द फ्युचर. आयकलां तुमी हें? जेन्ना म्हाका इंट्रोडक्शनान स्टार्टींग वर्ड केलें पॉलिटिशियन, मातशी लज दिसता. पॉलिटिशियन म्हणटकच आमकां लज दिसता. बट जे पळय लोक सांगता यू आर द फ्युचर, पयलीं खरें आसतालें तें 20-25 वर्सां पयलीं. आतां तें फोटी. यू आर नॉट द फ्युचर. सगळे फोटी मारता. म्हजे असले लोक येवन हांगा बसून फोटी मारतले. यू आर द फ्युचर. यू आर नॉट द फ्युचर. यू आर द नाव. गोवा बिलोंग्स टू यू नाव. आनी उरोंक ना, टायम उरोंक ना. कित्याक कोण पळय हांगा येवन सांगता यू आर द फ्युचर, फक्त तांच्या भुरग्यांचोच फ्युचर बरो जालो. सो यू आर द नाव. आनी तो रिस्पेक्ट तुमकां दिवपाक जाय. हें पळय सगळे तुमी आयकलां टॅक्स बिक्स कलेक्ट करता म्हण. टॅक्स आवय बापूय तुमचे टॅक्स दिता, हावस टॅक्स दिता, रोड टॅक्स दिता, गाडयांचेर टॅक्स दिता. तो पळय RTO पुलीस रावतात पळय तालांव दिवपाक पळयला तुमी. तो चॅक करता तुमी भरला, टॅक्स भरला, रोड टॅक्स भरला, गाडयेचेर इन्शुरन्स भरला. ते सगळे तुमचे आवय बापूय पे करतात. सो दॅट हे सगळे मंत्री आसात आनी व्हडले MLA आसात, तांकां तांची देखभाल करपाक. हें तुमकां कळपाक जाय. सरकारा कडेन पयशांचें झाड ना. तुमचे सगल्यांचे आवय बापूय जोडटा, तातूंतले टॅक्स दिता आनी तांकां लागून तें आसा. आनी तें कित्याक आसा? कित्याक तुमचें पळय तें फ्युचर पळय म्हणटा न्ही, तो सारको घालपाक जाय. वेरेज जें चलना तें फ्युचर ना. सो वी आर सेइंग नाव. आमकां टायम ना. सो दीस इज माय गोल. वेर जाता त्या प्रमाणे आमी ट्राय करतले. आमी पार्लमेंटान आवाज उखयतले गोंयच्या लोकांचो. आमकां सांगुल्लें सावथ गोवा MP म्हण. बट आमी पळयलां की नॉर्थ गोवानूय प्रॉब्लेम जाल्ले आसा आनी कोण उलयना. त्या खातीर हांवें सांगलां हांव सगळ्या गोंयचो आवाज जातलो. जेन्ना हांव पार्लमेंटान उबो रावन उलयतां तेन्ना हांव उलयना, तुमी उलयता. हें सदांच जाणा जा. तुमी उलयतात. सो तुमचे कसले इश्यू आसा, जे गोंयचे इश्यू आसा, जे गोंय आमी सांबाळूंक सोदता तुमकां लागून,
तो आवाज आमी पार्लमेंटान काडटले. सर थँक्यू सो मच. आनी हांव मागता आमच्या मदली जी भुरगीं आसात ती ऑफकोर्स एक ना एक दीस कॅप्टन विराट्यो जावचें म्हणून तुमचे अशी. बिफोर आय प्रोसीड, ज्या मनशान आयकता तुमी न्ही स्टुडंट्स, ज्या मनशान न्ही भितर उजो लायिल्लो तो हांगा बशिल्लो आसा, बाब रुपेश शिंकरे, ताका हांव वळखनाशिल्लो, तो प्रेजेंटेशन दिलें आनी थंयसान आमी हांगा आसा. नमस्कार, भोवमानिस्त कॅप्टन विराटो पाव. परत एक फावटी हांव तुमकां येवकारतां. तशेंच आमकां खोस जाल्याच, पूण आमच्या रविंद्र केळेकर ज्ञानबंदराच्या भुरग्यांच्या तोंडारूय तुमी ती खोस पळोवपाक शकता. आनी हांव खोस म्हणटा तेन्ना एक सूख दिणो जो मोमेंट आशिल्लो, खीण, तोय आमी अणभवलो जेन्ना आमचो कोंकणीचो आवाज कोंकणी मनशान संसद भवनान पावयलो आनी तो गाजयलो. सर, ह्या वेळार म्हाका एक मुजरत तुमकां एक विचारन दिसता. तुमी म्हणलें तशें युनिटी इन डायवर्सिटी. गोंय आमचें सैमान नटलां, पूण गोंय फक्त सैमा खातीरूच ताची वळख जायना, ताची एकचारा खातीरूय वळख जाता. पूण गेल्लीं कांय वर्सां, कांय म्हयने हे कम्युनल डिस्टर्बन्स खूब जाणवता, खूब दिसता. आनी एकचारान आमच्या फूट पडत चल्ल्या अशे इश्यूज खूब येता. तेन्ना सर, तुमच्या मतान म्हणजे तुमची मॅसेज आमच्या आयच्या पिळगे खातीर कितें आसतली? तें आन्सर करचे आसवत पयलीं हांव एक क्वेश्चन विचारता. तुमचें नांव कितें? हय, तुमी सकाळीं कशे आयल्यात हांगा? वॅन. तो तुमच्या सकाळीं उठ्ठकूच डेली वॅनान बसून हांगा येवपाक जाय, करेक्ट? इश्कॉलान पावपाक जाय. हय, तुमी कशीं आयल्यात? बसीन आयल्यात. ओके, डेली बसीन इश्कॉलाक पावपाक जाय. तुमी सांगचे तुमी कशें आयल्या? ओके, तुमी कशीं आयल्या हांगा? गाडयेन आयल्या. सो 3 स्टुडंट्सांचे म्हणजे अशे सगळे स्टुडंट्स, कोण गाडयेन येता, कोण बसीन येता, कोण वॅनान येता, कोण मे बी 2 व्हिलराचेर आवय बापूय सडटा न्ही. सगल्यांचो एम एकूच लक्ष, सकाळीं हांगा पावपाक जाय इश्कॉलान, करेक्ट? एक हिंदू मनीस देवळान कित्याक वता? देवाक मेवपाक जाय, करेक्ट? देवाशी पावपाक जाय, देवाचे आशिर्वाद आसपाक जाय. मुस्लीम मस्जिदान कित्याक वता? देवाचो आशिर्वाद मेळपाक जाय. क्रिस्तांव इगर्जेन वता कित्याक? देवाचो आशिर्वाद. म्हणजे तूं मंदिरांतल्यान वच, मस्जिदांतल्यान, इगर्जेंतल्यान लक्ष एकूच, देवाशी पावपाक जाय, करेक्ट? जो वॅनान येता तो सांगता हे वॅनान गेल्यारूच पावता, बसीन आयल्यार इश्कॉलान पावना. सारकें हें? रॉंग न्ही. गाडयेन येता तूं केन्ना म्हणटा बसीन पावता, बसीन येता तो पावचो ना? गाडयेन यो, वॅनान यो, बसीन यो, इश्कॉलान पावता न्ही. तशेंच एक हिंदू मंदिरान वता, क्रिस्तांव इगर्जेन वता, मुस्लीम मस्जिदान, फक्त एकूच लक्ष देवाक मेवपाक. सो आमी बस सारकी न्ही, वॅन सारकी न्ही, इगर सारकी न्ही, मंदीर सारकें न्ही, हें सारकें न्ही. आमी बसीकूय रिस्पेक्ट करपाक जाय. बसीन येता, वॅनीक तशें जो हिंदू आसा ताका रिस्पेक्ट दिवपाक जाय, मस्जिदान वता ताका रिस्पेक्ट दिवपाक जाय, इगर्जेन वता, एकामेकाची आमी रिस्पेक्ट करून तेन्ना की आमची युनिटी आसतली. नाजाल्यार म्हजे असलो सिपाही जो बॉर्डरीर आसता सदांच टेन्शनान आसता. आमी आमचे पळय विरुद्ध लोक आसा सगळे, आमचे दुस्मान आसा पळय नेबरींग स्टेट, तांचे कडेन झगडटा, पण आमच्या घरानूच झगडी जाल्या. हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव, सीख, इसाई हे आमचेच भितर. इट ट्रबल्स अस. एंड दॅट इज वेन फ्रॉम नॉर्थ टू साऊथ जेन्ना आमचे डिफरंट वेगळे वेगळे कल्चर, वेगळे वेगळे भाशा, सगळे जेन्ना संस्कृती सगळे डिफरंट टायप एक जातले, दॅट इज वॉट इज युनिटी इन डायवर्सिटी. तेन्नाच आमचो देश मजबूत आसतलो. एंड दॅट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. थँक्यू सर, थँक्यू सो मच.
आणि सरांची उतरां इतली प्रेरणादायक ठरल्या आमच्या खातीर की आमच्या भुरग्यांकूय आतां उमळशीक लागल्या. आनी आतां फ्लोर ओपन जाता आमच्या भुरग्यांक. तुमकां कोणाकूय प्रश्न विचारपाक जाय जाल्यार मुजत आपलो हात वयर घालचो आनी आपलो प्रश्न विचारचो. Hi sir, myself Vedika Jainpur from Standard 10. Sir, you were a part of Kargil war. So how was your experience over there? How was the environment? And what were the things that you all suffered from over there when you were involved in the Kargil war? Okay. Good question and a personal question. Englishin सांगू काय कोंकणीन? पळय 1999 मार्चान म्हाका ट्रान्सफर ऑर्डर आयली की हांव कोचीन ट्रान्सफर जाला म्हणून. म्हजें ल्हान भुरगें जल्मल्लें. आय हॅव वन चायल्ड. शी वॉज व्हेरी स्मॉल. बाय द टायम आमी जुनान कोचीन जेन्ना पावलीं शी वॉज 6 months ओल्ड. आनी कंडिशन्स इन केरला वर व्हेरी हॉस्टायल. तूं भायलो, मलयालम नाही आ रहा है, हिंदीन उलोवचें ना. तूं तर हिंदीन उलयत, दे वर व्हेरी हॉस्टायल. इंग्लिशीन उलयल्यार मातशें ओके तूं भायलो न्ही, तुका फक्त मलयालम येना. टुडे इट हॅज चेंज्ड. केरला हॅज चेंज, मोर फ्रेंडली. बट तेन्ना इन्स्टेड ऑफ लुकींग एट इट नेगेटिवली आमी आनी एक चिंतपाक जाय. ते आपणाचें कल्चर, आपणाची भाशा सगळें प्रोटेक्ट करूंक सोदताले. तुमी येवन आमकां पिड्ड्यार करतले, आमची भाशा तुमी भायर. सो इन दोज कंडिशन शॉर्टेज आशिल्लीं घरां नेवीन. सो हांव भायर भाड्याक आमी रावतालीं. इट वॉज अ गेटेड कम्युनिटी, धाकटीच बट प्रोटेक्टेड. आनी हांव सकाळीं वेतालो पळय तेन्ना 2 व्हिलर, सांजचो परतो येतालो. आय वॉज द इंजिनियरींग ऑफिसर. एक स्क्वॉड्रन. स्क्वॉड्रन म्हळ्यार तातूंत एअरक्राफ्ट आसता, प्लेनां आसता नेवीचीं, आनी कंटिन्युअस फ्लायींग आसतालें. सो म्हाका दिसता 5th जून काय अशें कितें म्हाका एक मॅसेज आयली. आमचे पळय ते सेलर आसता, आमी जवान म्हणटा. सर स्क्वॉड्रन कमांडर साहब ने बुलाया है. म्हणजे आमचो बॉस एक स्क्वॉड्रनाचो हेड आसता पळय तो स्क्वॉड्रन कमांडर, रिटायर्ड कॅप्टन गोपी म्हणून, गोपा कृष्ण. सो ताणें आपयलो आनी थंय आमकां न्ही शॉर्ट फॉर्म्स आसता. तेन्ना हांव लेफ्टनंट कमांडर आशिल्लो. सो फेर्नांडीस, सो फडी म्हणटाले म्हाका. ओके, कृष्णा कोण आसत क्रिश अशी, म्हणजे एक बरो एक क्लोज हें जाता तें. सो फडी म्हणपा लागलो गेट रेडी टुमॉरो मॉर्निंग वी हॅव टू गो. हांवें ताका विचारलें मॉर्निंग खंय वचपाचें? तो म्हणपा लागलो एअरफोर्साचें एअरक्राफ्ट येता, ट्रान्सपोर्ट एअरक्राफ्ट सकाळीं फुडें. आनी आमी इमिजिएटली आमची प्लेनां घेवन प्लेनाचें म्हणपा लागलो पायलट बिलट तांकां आपणें आपयलां. आयज रातचें ब्रिफींग आसतलें. तेन्ना टायम जाल्लो 6:30-7 काळोख जाल्लो. हें सकाळीं फुडें येता म्हणपा लागलो 5:00 6:00 तुमी टेक ऑफ करपाक जाय. आनी हांव चिंत्तां आतां सगळे म्हजे पळय जे आमचे सेलर्स आसा जे प्लेनाचेर काम करता तांकां आपोवपाक जाय, तांणी पॅकअप करपाक जाय, तांणी आपणाच्या फॅमिलीक बंदोबस्त करपाक जाय, रेडी करपाक जाय. बाबा आमी खंय वेता. आनी त्या दिसांनी लढाई ऑलरेडी स्टार्ट जाल्ली. आनी तो पळय कोचीन एअरपोर्ट आशिल्लो थंयसान आमी ऑपरेट, आमचो नेवीचो एअरपोर्ट आशिल्लो. आनी आमी पळयताले डेली बॉडीज येताले, कॉफीन येताले. आमचे सिपाही थंय मारताले, हे जाताले पळय शहीद जाताले, तांचे कॉफिन्स. सो आय वॉज गेटींग मेंटली प्रिपेर्ड. मे बी आमचोय टायम येतलो. एक पयलें सांगता, सोल्जर नेवर डायज. त्या खातीर आमी म्हणटा अमर रहे न्ही, सोल्जर नेवर डायज. सो इट केम एज अ सरप्रायज की सडनली आयलें म्हणून. आमकां प्लॅनिंग करपाक, तयारी करपाक फर्स्ट भंय म्हाका म्हणटा तो माय फॅमिली इज आउट. भायर रावता ती अबावट 7-8 किलोमिटर पयस. मलयालम येना जाल्यार कांयच चलना. आनी ल्हान भुरगें, हाव माय वायफ वील लूक आफ्टर हर. सो हांव वेताना स्कूटर स्टार्ट केलो. वेताना चिंत्तां, हांवें चिंतलें सकाळीं तेन्ना इंडियन एअरलायन्स फ्लायट येतालें, ताजेर घालून तांकां गोंयांत धाडपाक. वाटेक रावलो तेन्ना ते मोबायल बी कांय ना. लोकल बुथाचेर सावन
म्हज्या मम्मीक फोन केलो आसनोड्या, तांकां म्हळें धाडटा हांव फाल्यां सकाळीं. दे डिडंट केअर तूं खंय वेता तो ल्हान भुरग्याक घेवन सून येता म्हण फुल्ल्यान ती. ओके, म्हाका टेन्शन तें. सो तांकां दुसऱ्या दिसा प्लेनार घाली आनी तांकां धाडलीं गोंयां. आनी हांव मागीर एक बॉर्डर स्टेटीर आमी गेले आनी वी वर देर टील 29th जुलय. 26 आमचो एग्रीमेंट जालो, पीस एग्रीमेंट वीथ पाकिस्तान. आनी मागीर थंयसान वायंड अप करपाक जाय, कित्याक कितलोय पीस एग्रीमेंट जालो जाल्यार आमच्यान पातयेवपाक जायना. सो आमी रावले थंय आनी मागीर आमी गोंया आयले, हांगा कोचीन गेले. सो देर वर लॉट ऑफ एक्सपिरियन्सीस. सडनली पावस पडलो ते बॉर्डर एरियार. आय वॉज मोर वरीड. आमचे पळय सगळे सेलर आशिल्ले ते कशे न्हिदतले, फ्लडींग जालें थंय. सो तांकां शिफ्ट करचें पडलें. सो राती पळय थंय कितें जाता, एज एन ऑफिसर यू डोंट लूक आफ्टर युअर पर्सनल कम्फर्ट, यू हॅव टू लूक आफ्टर देअर कम्फर्ट. आमची एक अनरिटन रूल आसा, ऑफिसर कॅन गो हंग्री, बट तुजे पळय सगळे सोल्जर्स आसा, यू हॅव टू एन्श्युअर दे गेट देअर मिल्स इन टायम. इट्स अ अनरिटन रूल. हें सगळें करतना प्लस प्लेनां रेडी करपाक जाय, यू आर फायटींग एनिमीज, यू नो. सो इट वॉज अ गूड एक्सपिरियन्स वीच हांव फाटीं पळयत जाल्यार मे बी देवान आमकां दवरले हे एक्सपिरियन्स तुमचे कडेन शेअर करपाक आयज. आनी एज आय टोल्ड, सोल्जर नेवर डायज. सो माय रिक्वेस्ट टू यू, तुमी चिंतपाक जाय की एक दीस आपुणूय डिफेन्साक जॉयन जातलो. आय वील वेअर अ युनिफॉर्म. ऑलवेज रिमेंबर, सोल्जर नेवर डायज. आय ओन्ली टोल्ड माय वायफ, म्हज्या घरकान्नीक सांगलां, आमी एक्टिविजम आसा, आतां पॉलिटिक्सान आयले, मे बी अशी दुस्मानकाय आमी घेतल्या लोकां कडचे, पावरफूल लोकां कडचे, ते आमकां मारूंकूय शकता. सो म्हजी एकूच वीश, सपोज अशें कितें जालें, माय देर शूड बी इंडियन ट्राय कलर फ्लॅग ऑन माय बॉडी. हें हांवें सांगलां. that nobody can get, only a soldier can get. And हें तुमच्या मनान आनी काळजान आसपाक जाय, आमी देशा खातीर वावुरतले म्हण एक दीस. थँक्यू सर, थँक्यू. परत एक फाटी ताळयो जावच्यो इतक्या महान मनशाक, इतली प्रेरणादायी उतरां तांची ठरता आमच्या खातीर. आनी कोणाकूय प्रश्न बी विचारपाक जाय? अनुष. Good afternoon, sir. Myself, Avni Kamath. I'm studying in Standard 9. So, as we all know that Goa is known for its as a hub of tourism. But from past 4-5 years, there is a decline in this tourism sector. So, how would you like to guide Goans on this topic? Sit. See, the general impression of people across India is just the opposite. Tourism is not on decline. Tourism is thriving in Goa. It is thriving 24/7. पयर रातचे आमी वागातोर गेले, प्रॉपर नेवी स्टायल म्हणटा पळय ते हांवें कोणाक सांगूंक ना. म्हज्या फ्रेंडांक आपयले, गाडयेन बसतकूच तांकां सांगलें आमी उमक्या कडेन वेता, जाणट्या लोकांक खूब त्रास जाता, लावड म्युजीक इन द नायट, सोंसपाक जायना. हांवें फक्त सोशल मिडियाचेर पयलें, कोण ऑर्गनायज केल्ले तांकां पासून सांगूंक ना. आमी पावले रातचे थंय आनी तांकां सांगलें आमी सावथ गोवा सावन नॉर्थ गोवाक आयल्या, आमी गोंयकार म्हण आयल्या तुमकां तेंको दिवपाक. आनी पळय जाल्यार वॉट टायप ऑफ दीस लावड म्युजीक, असलें चान्न्याचे राती बी तसलें न्ही तें. इट वॉज हेवी मेटल म्युजीक आनी कितें. आनी तो जाणटो लोक पोस्टर घेवन भायर आयल्या, डेस्परेट. आनी ताणें दाखयले 3 सिनियर सिटीजन, ते जायना जालें, झेम पडना, रातच्या राती ती 3 जाणां मेल्यान. बट तांकां कोणूच साथ दिना. आमी आयल्या म्हणलें, गोंयकार म्हण आयल्या म्हणलें आमी. दीस इज नॉट द टुरिजम दॅट वी वॉन्ट. आमचें टुरिजम कसलें, हांव ल्हान आसतना
3 दीस आमी अस्नोड्याच्यान बागान वेताले रावपाक. धाकटुले रूम हायर करताले आनी थंय रांदून जेवप, गॅस स्टोव सगळें घेवन वेताले आमी. थंय जेवप, थंय हें करप सगळें. लोकांचीं घरां आसतालीं. ते फॉरेन ट्युरिस्ट पळय येताले ते घरान एक रूम तांकां एटॅच टॉयलेट बाथरूम आनी तांकां जेवण शीत कडी दिताले. ते खूश जावन वेताले आनी तांकां एडवान्स पयशे दिताले. फुडल्या वर्सा आमी येतले हो रूम कोणाक दिनाका. इको ट्युरिजम कांय डिस्ट्रॉय करनासलीं तीं. आमचे पळय सगळे पळय शेतां भाटां दोंगर ही ग्रिनरी आसा, आमचें एनवायरमेंट आसा, आमच्यो बिची आसा ती एन्जॉय करून वेताले. तांकां दिसतालें देवान आमच्या गांवांत दिवंक ना, फक्त गोंयांत दिलां म्हण. लोक येतालो. इंग्लंड अमेरिका आमी म्हणटा सुपर पावर डेवलप ना, ते हांगा सोदून येताले. सो ते गेले. आयज कोण कंट्रोल करता? ते करता कोण? जे ड्रग्स, जे सोरो बिरो सगळे नाका जाल्ल्यो. सो वी हॅव टू चेंज दीस कॉन्सेप्ट. आमचें गोंय इज नॉट अबाउट दॅट टुरिजम. वी वील गिव यू टुरिजम. वी वील गिव यू इको टुरिजम. आमचें गोंयकारपण, हेरिटेज, कल्चर. आमचे पळय गांवांनी वचत जाल्यार देवळां आसा काय बरी, कितली इगर्जो आसा. एक मस्जीद फोंड्या पळयलां हांवें इतल्या वर्सांचें. आमचे बॅक वॉटर्स आसा. आयज केरला कितें करता? बॅक वॉटर्स म्हण बॅक वॉटर टुरिजम. तांकां बोटीन व्हरता, मदीं बोट रावतली, मागीर तो कोण माड्यार चडटा, थंयसान आडसळां काडटा, फ्रेश आडसळां दिता. कित्याक ते भायले लोक ट्युरिस्ट येता तांकां हें लग्जरी ना थंय. ताणीं झाडां बिडां कापून काबार केलीं. आडसळां बिडसांनी फक्त तांकां दिसता केरळांत येता म्हण. आतां आसा सगळ्याक हांगा गोंयांत. वी हॅव टू गिव दॅट टायप ऑफ थींग. परतें रिवायव करपाचें क्लीन टुरिजम वेर यू एंड आय हॅव अ स्टेक इन दॅट. वी आर पार्टनर्स इन दॅट टुरिजम. नॉट दीस लावड म्युजीक, रातचे ड्रग्स, हें आमचें न्ही तें. So that is what is the voice that I raise in Parliament. Goa is different. Goa is much more than what you think. Thank you so much, sir. सर, मानसी टिचरीन म्हणिल्ल्या भशेन उदळ तुमी आमच्या गोंयकारांचो आवाज पार्लिमेंटान पावयलो. त्या संदर्भान हो क्वेश्चन. संसद भवनान तुमी सोपूत कोंकणींतल्यान घेतलो आनी ही एक मोठ्या अभिमानाची गजाल दरेक आमच्या गोंयकारां खातीर. तो अनुभव तुमचो कसो आशिल्लो सर, कोंकणींतल्यान सोपूत घेवप? पळय, म्हजी मायभास कोंकणी. हांव जल्मला एका फॅमिलीन फक्त आमी कोंकणीत उलयताले. म्हजे फ्रेंड कोंकणीन उलयतात. आमचे आतां सद्या आतां कितें म्हणटात ते रुल्स रेगुलेशन, बिजनस रुल्स म्हणटा पळय ते पार्लमेंटान जावं नेवीन आशिल्लो जावं शिकताले आमी इंग्लिशीन शिकल्या. बट आमचे विचार कोंकणीन, भितरल्यान आमी कोंकणीन. इफ आय वॉन्ट टू स्पीक, हांव पयलो कोंकणीन विचार करतां, ते मागीर ट्रान्सलेट करतां आनी देन आय स्पीक इन इंग्लीश. सो तें गोंयकारपण, कोंकणीपण सगळें तें भितरूच आसा आमच्या. सो आय वॉज व्हेरी एक मॅसेज धाडूंक सोदतालो, नॉट ओन्ली टू पीपल ऑफ गोवा, टू पीपल ऑफ इंडिया. देर इज अ भाशा कॉल्ड कोंकणी. नॉट ओन्ली हिंदी आनी मराठी आनी पंजाबी आनी मलयालम, तामील ह्योच त्यो लँग्वेजी आसा. नो, 8th शेड्यूल म्हणटा तातूंत आमची कोंकणी भाशा इन्क्लूड जाल्ली. फक्त एकूच म्हणटा ते कितें म्हणटा ते, जेन्ना हांव प्रश्न घालतां तेन्ना इंग्लिशीन बाय डिफॉल्ट इंग्लिशीन उलोवचें पडटा. कित्याक तो पळय मिनिस्टर बसला थंय, हांव ताका क्वेश्चन करतां गोंयच्या बद्दल. हांव कोंकणीन उलयलां जाल्यार ताका समजचें ना. फक्त गोंयचे लोक म्हणटाले अरे बरें जालें कोंकणीन, बट तातूंत उत्तर मेळचें ना म्हाका. आय हॅव टू पुट हिम ऑन द बॅक फूट. गोंय म्हजें कितें केलां तुवें, हें असलें म्हजें डिमांड आसा. नाजाल्यार तो कितें म्हणटलो, बाद में बताता हूँ, आय विल टेल यू लेटर. आमकां नाका तसलें. सो बाय डिफॉल्ट ऑर बाय दीस आय हॅव टू बाकीचे बिजनस इंग्लिशीन करचें पडटा. सो आय फील व्हेरी नायस बिकॉज दॅट इज माय भास म्हणटा पळय ती. आनी शीत कडी.
Thank you, sir. Yes, we'll see some more questions from our students. Yes, students, more questions? Yes, Anushka? Anushka, 1 minute. I also want to tell, when I was a student, engineering college, कोंकणीक लागून एज्युकेशन स्टार्ट जाल्लें 87, 88 तेन्ना ते. सो हांव फार्मागुडी शिकतालो इंजिनियरींग कॉलेजीन. माय फादर टोल्ड मी, फादर टेलिंग द सन, आयज तूं बंक मारा, आयज मिटींग आसा, व्हडलो प्रोटेस्ट आसा आझाद मैदानार, तूं 2 पावपाक जाय. आनी आमी पावले थंय. तेन्ना सायकलीर आमी कदंबा बस स्टँडार सायकल दवरताले. सातिनेसान ते काकुलो मॉल आसा पळय थंय रावतालो. सायकल घेवन आयले आनी आमकां मागीर सगळे पुलिसांनी उखल्ले, सगळ्या लोकांक, आनी झेली भरल्यो. सो आमकां एक बंदोडकर स्टेडियम, फुटबॉल स्टेडियम आशिल्लो कंपालार, झेली बंद म्हण आमकां सगळ्यांक थंय व्हेले. आनी आमचे असले सगळे सायकली घेवन, सायकल चोरी करीत जाल्यार, सो सायकली घेवन भितर आमी. सो दीस इज समथींग वीच वील रिमेन इन आवर मायंड. कोंकणीक लागून आमी लढाई केल्ली, आमकांय भितर व्हेल्ले. आनी ते पुलीस बूक पिनपाक लागले. आमी म्हणलें पिन्नाका, आमचें नांवां बरय, आमचीं नांवां बरोवपाक जाय. येस, अनुष्का. Good afternoon, sir. Good So afternoon. myself, Anushka Dumar. I'm from Standard 10. So my question towards you is, presently in our education sector, we have been facing certain issues with regards to competitive exams. So what is your take in this? See, when I was in Delhi last week, the competition has gone to such an extent that parents are sending students from out of their state, out of their home, far away for training. There are a lot of training institutes which are there to compete in this so-called exam. If you ask me, deep inside, I don't agree with it. Because what will be the child whose parents cannot afford, but the child is brilliant, intelligent? Such parents, where will their children go? What is this creamy layer? You must have heard this word, creamy layer. First, during our time, creamy layer was those who were extremely intelligent, brilliant in their studies. Now, creamy layer is the rich people. So, competitive exam should not be for those. Competitive means should be equal for everybody. Every child, every student should have an equal opportunity to compete in the exam. Just because I cannot go to so-and-so state to compete. Yes, they have done those NEET exam. I don't know if you all are aware. So when we sit in parliament, we were demanding discussion on that. Some papers are getting leaked. Who can buy those papers? Leak means somebody has bought, only those who can afford. So we are saying, where is the transparency? What about our students in Goa? How will they compete when somebody has already got the questions and answers? So competition is good, but it should be fair. There should be honesty in that. Only thing is, when there is competition, there will be probably 75% or 60% of students who won't be able to get that. What is an alternative for that? Just because a student cannot become, say, go into medicine or engineering or become an architect, if they can't get, what is the alternative where they feel satisfied? Where they connected, if not Kadamba bus, at least a private bus, something like that. Somewhere where the student gets connected, not that forced to, because when I was studying, I'm trying to find that person. When I was studying in Santinez, there was, we used to call him Bhaiya. He became a doctor. We were very happy. One amongst us, he was very senior to us, 5-6 years senior, became a doctor. After that, we came to know that he has become a builder. So I asked somebody, why is he not practicing? Why he has gone into construction? So they said his parents forced him to become doctor, only child. But he wanted to become engineer. So that one sit of medicine has gone waste. Somebody else, deserving student, would have become a doctor. So Thank you so much, sir.
Any more questions, students? Good afternoon, sir. My name is Apramya Dikshit. I'm studying in standard 10th. So as we know, we have 3 MPs for Goa, 2 from the ruling and 1 from the opposition. So when it comes about focusing on the issues and resolving issues for the locals, so how do you get support from them? See, the North Goa MP I have not met till today, though we are in the same parliament. I go every day to parliament, and I go very early because my friend Vivekanand or sometimes Sanjay, we go there to do research. We go to the library, we study, we have to be very thorough while questioning the ministers or while asking issues about Goa. In a way, I'll be very honest, Foti Marab Bareni. The Rajya Sabha member, Mr. Sadanand Tanawade, we met accidentally. And he was very gracious and courteous to ask me, "Tu koi kide help jai sanga, tu know Delhi." Though I have been going to Delhi because of naval headquarters. But he at least asked me, though in election he had attacked me, but that is over. But even if I get a chance to meet North Goa MP, I will not meet. Because as a minister, he can do a lot for Goa. I realized an MP has to struggle and fight. Is he fighting? Because my Goa is getting destroyed. I am not a politician. It is out of कितें म्हणटा तें हुस्को कितें काळजान हुस्को जाल्लो गोंयकार म्हज्याय काळजान हुस्को. I am a product of that कितें म्हणटा तें जाणें उतरां ना सांगपाक. It is like that activism is a bigger word, but from within inside घुसो पेटल्लो आसा लोकां मदीं, and I have been just thrown as a product out of that, a result of that, and I have reached parliament. So I have to fulfill that, because I have come from that particular ground level where there were problems. We have been fighting. They have got power, 25 years power, minister. एक तर सांगीत हे project गोंया नाका बंद करा. They have to listen, because I wrote a letter last week to one minister, very powerful minister. हो project आमची शेतां आनी खाजनां आनी लवतलीं हे destroy जाता. You have to meet those people there. हांव गोंया पावता म्हणल्यार my wife gave a letter, ताणें reply केला, I have noted your this and I will tell them to investigate. Then I realized I am a first time MP. ताणें तर he has noted. Then a minister can phone her, "Hey, वो मत करो, मेरे गोवा को destroy मत करो." That means आयज पळय आमी कितें स्ट्रगल करता, आमी सगळे आमचो प्रशांत सर आसा, आमचो रुपेश आनी सगळे आमी तर हें करता. It is to save that Goa for you all, which he could have done it much earlier. But notwithstanding, Tigzan MP is a good force to raise the voice. तुमची बुरी नजर म्हणटा पळय ती गोंयची वळली काड. At times I think I see him sometimes opposite benches सांगू पुरो आता यो आमच्या सायडीक एक जावन आमी गोंया खातीर लढाई करया म्हणून. And that will happen. It will happen. खंय ना खंय म्हजो राग निवतलो. Thank you, sir. थँक्यू. सर, तुम्ही म्हणला तशें तुमची तळमळ गोंया खातीर आमी सगळ्यांनीच पळयला. तुमी पयलीं एक्टिविस्ट म्हणून वावरत आयल्यात आनी वावुरल्यात आनी वावुरतात तेंय बी आमकां दिश्टी पडटा. गोंयचे असे कांय मुद्दे आसा जे स्वता गोंयकारांक खूब खटकता, खूबच खटकतात. तातूंतलो कांय मुद्दे घेतले जाल्यार एक कोळशाचो इशू आसा, डबल ट्रॅकिंगाचो इशू आसा, आनी आतां हालींसराक खूबच जो इशू गाजता तो म्हणजे सनबर्नाचो, नॉयज पोल्युशनाचो. आतां तुमी खासदार म्हणून नवें पावल गोंयांत दवरता. तर ह्या वेळार तुमी हे मुद्दे कशे तरेन हाताळटले हें आमकां जाणून घेवपाक जाय. पळय, हांवें पयलेंय सांगलां, आमची एक संस्कृती आसा गोंयची.
पेडण्या ते काणकोण पासून वचत जाल्यार डिफरंट आमकां पळोवंक मेवता ऑफ आर कल्चर डिफरंट एस्पेक्ट्स. आमची हेरिटेज आसा, आमचे ट्रेडिशनां आसा, इवन रिलिजियस ट्रेडिशन. आतां चवथ येतली, बाकीच्या धर्माचे लोक तातूंत पार्ट घेता. क्रिसमस येता, हिंदू मुस्लीम थंय पार्ट घेता. ईदाक, दीज आर आर ट्रेडिशन्स, रीच कल्चरल हेरिटेज आमची, एकामेकाचे आमी एप्रिशिएट करून. हातून देर इज नो स्कोप ऑफ ड्रग्स एंड सगळे पळय एब्यूज जाता पळय, आनी हें सनबनान जाता. आमी जेन्ना पंच, सरपंच, MLA निवडून काडटा, MP निवडून काडटा, तुमचे मम्मी डॅडीन वोट मारलेले न्ही, ती इलेक्शनाक कित्याक रावूंक ना? कित्याक ती म्हणटा आमचो भुरगो शिकता, आमी कामाक वेता, आमकां टायम ना, आमी तुका आतां निवडून धाडटा, तूं कर. करेक्ट? म्हूण तुमी म्हाका धाडला. तशेंच आमी गांवांत पंचाक निवडून काडटा, MLAक निवडून काडटा. बाबा पळय आं, आमची ही कंडिशन, आमचें गोंय सांबाळा, आमचें गांव सांबाळा, शेतां बाटां सांबाळा. आमकां टायम ना म्हूण आमी तुमकां निवडून, तुमी आमच्या दारार आयिल्ले बरें, तूं बरो कॅन्डिडेट, वच गोंया सांबाळ. आनी आमी कितें करता? ते सनबर्न आनी कितें ड्रग्सांचे फेस्टिवल आनी कितें तें हाडटा. इज इट करेक्ट? दॅट इज नॉट अ कल्चर. सरकार सांगता सनबर्न आनी ड्रग्स ना म्हणटा. एकलो मिनिस्टरान पयर सांगलें ड्रग्स सगळ्याक वेता, तुमी सनबर्न कित्याक ओपोज करता? तुमी केन्ना काजरांक लग्नाक गेल्यात? कोण गेल्या न्ही? नाचल्या तुमी न्ही? कितलीं वरां नाचल्यान? 1 वर, 2 वर, 3 वरां? मागीर घाम येता, थकता न्ही? सनबर्न हातून कितें, कसलें हें फेस्टिवल? 3 दीस आनी 3 राती कंटिन्युअस थांबनासतना नाचतात. वॉट इज इट? हे कसलें टॉनीक तांकां मेळटा? दॅट इज ड्रग्स. आनी फाटल्या वर्सांनी जेन्ना सनबर्न जाल्लें, थोडे कोण आयिल्ले पार्टिसिपेट करपाक, ते मेले. आनी दॅट वॉज बिकॉज ऑफ ड्रग ओवरडोज. वेदर इट इज ड्रग ओवरडोज ऑर ड्रग अंडरडोज आमकां तें पडक ना. आमच्या गांवांत, आमच्या गोंयांत हे ड्रग्स नाका. EDM ते म्हणटा इलेक्ट्रॉनीक डान्स म्युजीक कितें, वी डोंट वॉन्ट. इट इज इलेक्ट्रॉनीक ड्रग्स आनी कांय ना. वॉट इज दॅट म्युजीक दॅट ड्रायव्स देम 3 days 3 nights? नाका आमचे. आमी तुमच्या गांवांत वचा, तुमच्या स्टेटींनी करा. तुमचो तर सरकार एलाव करताले, आमचो तसो सरकार ताणी प्रॉमीस केल्ले आमचे गांव, आमचे ट्रेडिशन, कल्चर सगळे भुरग्याचो फुडार सांबाळटले. वाय आर दे बेंडींग? असलो कितें फोर्स आसा? तो फोर्स एकूच, आमी गुलाम जाल्ले आसा, पयशांचे गुलाम. पयशांक लागून आमी कितेंय रेडी करप. वी आर रेडी टू कॉम्प्रोमायज. दॅट इज रॉंग एंड दॅट इज वेर वी हॅव टू फायट. जेन्ना तुमच्या सराचो फोन आयलो, हांवें जेन्ना सांगलें, तुरंत एग्री जालो. बिकॉज आय डोंट बिलीव दीस पॉलिटिशियन बीइंग वन. आय डोंट बिलीव. आय बिलीव ओनली यू ऑल, बिकॉज यू ऑल आर व्हेरी ऑनेस्ट. तुमच्या मनान घालूंक सोदता. यू हॅव टू फायट फॉर गोवा. भुरग्यांचें मन सदांच साफ, भुरग्यांच्या मनान कांयच खोट ना. सो आय कॅन कनेक्ट, आय कॅन ट्रस्ट यू ऑल ब्लायंडली. तुमी तरी हांव कितें सांगूंक सोदता तें तरी आयकून फुडें व्हरतले. हें तुमच्या मनान आसपाक जाय. गोंयां आमचें आमी सांबाळटले, नाल्यार आमचें बल्ले बल्ले. थँक्यू सर. सर म्हाका एक मुजरत सांगन दिसता. अशें म्हणटा की उज्याची एक कीट आख्खें रान पेटयतात. तुमी म्हणले त्या हिसपान जेन्ना हे सगळे इश्यूज आयले, ही तळमळींतल्यान तुमी बाय प्रॉडक्ट म्हणजेच हांव तुमकां कीट अशी म्हणटा. आनी तीच कीट आयज आमच्या रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिराच्या भुरग्यांच्या मनान तुमी पेटयल्ली आसा. हे इश्यूज जे कितें आसात ते आमच्या भुरग्यांच्या मनान पाविल्ले आसा आनी आमची भुरगीं हाचेर विचार करतलीं अशें म्हाका दिसता. आनी अशे तरेन हांव वयता आमच्या भुरग्यांच कडेन आनी कोणाक प्रश्न विचारपाक. सिद्धी. Good afternoon, sir. Good afternoon. My name is Siddhi Mali. I'm from standard 10th. So you were in your past years, you were in your civil services. So my question is, how did you develop your interest in politics, or what made to have your interest in your politics? It will be a little long answer. Is it okay? Yes, sir. Sure.
when I was studying in engineering college, Farmagudi, we reached a final year. And तेन्ना ते आमच्या मनान येता, बस sit, you can sit here. That आचे फुडें कितें? But my goal was very clear. I was doing mechanical engineering. तेन्ना mechanical engineering खूब scope आशिल्लो. IT नाशिल्ली तेन्ना. Electronics and telecommunication आशिल्लें. IT came later. Mechanical म्हळ्यार खूब demand. We are 3 brothers, no sister. I am the youngest. म्हजे दोगूय भाव, there is an age gap of 6 and 7 years. ते दोगूय engineering केल्ले आनी ते गल्फाक आशिल्ले. So I used to see बरें जोडटाले. So my goal was very clear. I have to follow them. जोडपाक जाय. Student. What is the goal? जोडपाक जाय. Yamaha motorcycle घेवपाक जाय. तेन्ना तो biggest thing, no Mercedes, बिसिड काय ना. Yamaha. Because we were seeing some students, children of rich, they used to come with Yamaha. That was simple. आयज पळयत जाल्यार आमचे wishes, आमचे desires were very simple. And I was a badminton national player. So एका आमी टोर्नामेंटाक वेताले. उदयपूर म्हणटा पळय थंय. तेन्ना एक एज्युटेशन जाल्लें. तुमी जल्मोंक ना. एक मंडल कमिशन म्हूण हाडलेलें आनी एज्युटेशन देशभर उजो पेटयल्लो. सो उदयपूर आमी खंय वेताले थंय इन पुलीस फायरींग 6 स्टुडंट्स डायड. सो आमी जेन्ना दादर पावले ट्रेन, आमकां एक CID टीम आयली आनी सांगलें तुमी देवा, यू ऑल हॅव टू गो बॅक. तर कित्याक CID तें हांव चड इलॅबरेट करना, कित्याक आमच्या बराबर एक तेन्नाचो एक व्हडलो पॉलिटिशनाचो चलो आशिल्लो टिमीन. बट आमी अनरिजर्वड क्लास ट्रेनीन, आनी तो फर्स्ट क्लास फर्स्ट कंपार्टमेंट थंय. ताका लागून आतां टीम परती. आतां तो मंत्री आसा ना. इतलेंच सांगता. सो परते येतकूच घरा पावलो. माय मदर सेड पेपराचेर आयलां एग्जाम डेट्स अनावन्स केल्या, तूं कॉलेजीन वच. सो कॉलेज यूज टू स्टार्ट एट 9 o'clock एंड एट 5. बट हांव घरा चेंज केलें, नालो जेवलो, कॉलेजीन पावता म्हळ्यार 3:30 जाली. कॉलेजीन पावतकूच अशी गर्दी आशिल्ली, अशें भितर सरता थंय. सो हांवें विचारलें, अरे इतली गर्दी कित्याक? ते म्हणपाक ना, नेवीचे कोण आयल्या इंटरव्यूआक. सकाळीं सान स्टार्ट जाला. म्हजो एक बरो फ्रेंड आशिल्लो फोंडेचो, तो म्हणपाक लागलो तूंय वच इंटरव्यू. हे म्हणलें ते डिफेन्स आमकां नाका. लॅक ऑफ नॉलेज, कोणें सांगूंक ना. डिफेन्सान नाका. आमचो गोल इज व्हेरी क्लियर. यामाहा घेवंक जाय जाल्यार दुबय वचपा जाय. करेक्ट? सो तो म्हजो पळय मित्र आशिल्लो, गट मित्र, म्हणपाक लागलो अरे आमी फायनल इयराक आसा, आतां आमी भायर वेतले, इंटरव्यू दिवपाक जाय. हो एक म्हणपाक लागलो तूं जॉयन जायनाका डिफेन्साक, बट इंटरव्यू कसो म्हण एक्सपिरियन्साक वच. सो बाय दॅट टायम ते उलयता, नोटीस बोर्डार डेट्स पळयता, एग्जाम म्हळ्यार ती 5 जाली. तें आमकां कळोंक ना. मागीर हांव गेलो क्लासीर, ते नॉक केलो, दार बंद केल्लें. येस म्हणपाक लागलो, भितर सावन आवाज आयलो. गेलो भितर हांव. म्हणपाक लागलो येस. हांवें म्हणलें सर इंटरव्यू. सॉरी म्हणपाक लागलो तिडकेन. सॉरी इट्स 5 o'clock म्हणपाक लागलो. म्हणजे तांच्या हातून तूं न्हिदून उठून आतां आयला. सॉरी म्हणपाक लागलो. नो प्रॉब्लेम सर. दार बंद केलें. एटलिस्ट म्हज्या मित्राक सांगूंक जाता. ताचें नांव राजन गुडेकार, बरो भुरगो तो. राजन म्हणे बेश्टो म्हाका धाडलो म्हणे, ताणें इसूल्त करून म्हाका भायर धाडलो, भितरूय येवंक दिवंक ना म्हणे. सो इट वॉज ओवर. सगळे ते विचारपाक अरे तूं आयलो परतो, तूं 8 दिसांक गेल्लो मरे टोर्नामेंटाक. म्हणे अशें जालें. सडनली कोण धांवन आयलो. अरे तुका सोदतात म्हणपाक लागलो ते नेवीचे. म्हणे तुमी आनी फकाणां करता. एक फावट म्हणपाक लागलो धांवण्यान घाला म्हाका. हां ना म्हणपाक लागलो. पळय जाल्यार तो एक नेवी ऑफिसर आयलो. यू हॅड कम काय म्हणपाक लागलो. आय सेड येस सर. कम म्हणपाक लागलो. प्लीज कम. आनी म्हाका क्लासीन व्हेलो आनी म्हणपाक लागलो वी वर कावंटींग, वी फिनिश द इंटरव्यू एट 5 o'clock. 9 to वेर वर यू काय म्हणपाक लागलो. यू आर लकी म्हणपाक लागलो. वेन वी कावंटीड वी सॉ दॅट 199 हॅव आन्सर्ड. वी वॉन्ट टू मेक इट 200. कम म्हणपाक लागले. पळय डेस्टिनी. ओके. सो दॅट इज हाव आय आन्सर्ड द इंटरव्यू. एंड वेन आय वेंट टू भोपाल फॉर SSB सर्वीस सिलेक्शन बोर्ड, हांव वचनासलो तरी पूण. सो आय टोल्ड माय पेरंट्स हांव वचना.
सांगप बी म्हळ्यार थ्रू मम्मी तुमी करता न्ही मम्मी डॅडीक सांगाचें तशें ना ना हांव वचना म्हळें. ती म्हणपा लागली पळय आमच्या फॅमिलीन कोणूच डिफेन्सान ना, तूं म्हणपा सगळ्याकीन धाकटो. ते म्हणपा लागलो भायर गेले ते जोडटात बट आय वॉन्ट वन सन इन युनिफॉर्म. बट हर डिझायर्स एंड माय डिझायर्स आर नॉट मॅचिंग. Her desires are white, whatever uniform, white uniform. My desire is Yamaha. And I remember when I told she was frying fish, आमचे शीतकडे, she cried. ओग्गी रावून एकूच हें आसा म्हणपा लागलो की म्हजो पूत एक दीस युनिफॉर्मान आसतलो. सो दीस वॉज इमोशनल ब्लॅकमेल. हांवें कंडिशन घालें बरें म्हळें एग्जाम आतां 6th सेमेस्टर आसा, सॉरी 7th सेमेस्टर, 7th आनी 8th सेमेस्टर, 7th आसा म्हणे म्हाका तूं प्रॉमीस कर 7th सेमेस्टर हांव आन्सर करचो ना, 7th आनी 8th करतलो बराबरी. जाल्यात म्हणे वेता इंटरव्यूक. बरें म्हणपा लागली. आय वेंट. आनी तेन्ना ते म्हणजे केस बी लांब ते. तेन्ना आमी बच्चन कट म्हणटाले. अमिताभ बच्चन जाणो न्ही, ताच्या नांवान बार्बेर कट दिताले कानबन. सो हांव गेलो इंटरव्यूक जाल्यार एकटोच हांव लांब केस, जिन्स, टी शर्ट आनी बाकीचे वी वर ऑल टोटल 60 फ्रॉम अक्रॉस इंडिया, ऑल इंजिनियर्स, स्टुडंट्स, फायनल इयर स्टुडंट. ते सारके केस कापून तो क्रू कट आनी वायट घालून आनी अशे इंटरव्यू जाले 3 days. आनी ताजे उपरांत जेन्ना एनावन्स केलें आनी तांकां खबर आसा हो एकटो तो गोंयचो न्ही, सदां फकाणां करता, हाका तो चान्सूच ना. एंड दे आर सन्स ऑफ सम जनरल्स, कमांडर्स, कॅप्टन, सगळे बॅकग्रावंड ऑल डिफेन्स. हांव एकटोच एक सिविलियन. सो वेन दे एनावन्स्ड एक कोमोडोर पियुश झा म्हण तो आयलो, एनावन्स केलें एट द एंड ऑफ 3 days. आनी म्हणपा लागलो चेस्ट नंबर 8, आमकां चेस्ट नंबर दिल्ले, चेस्ट नंबर 8 विरियाटो फेर्नांडीस. सो ते म्हाका कॉंग्रेच्युलेट करपाक सगळे बसले आमी 60 जाण. आनी बाय द टायम दे फिनिश्ड दॅट 1-2 minutes ते मागीर रावले दुसरो नांव वाचतलो म्हणपाक जाल्यार तो पियूश झा फायल बंद करून गेलो. सो आय वॉज द ओन्ली वन सिलेक्टेड इन इंडिया. सो वेन आय केम होम एंड टोल्ड माय मदर सो दॅट आय सेड आय डोंट वॉन्ट टू जॉयन. ती म्हणपा लागली ना तुवें म्हाका प्रॉमीस केल्लें 7th आनी 8th आन्सर करतलो. आय एग्रीड. बट नाव वेन आय लूक बॅक आय थिंक सो देवान अशें केल्लें, अशी म्हाका आयज म्हजी मम्मी ना. बट यू नो टुडे आय एम वेरी, इफ आय एम फायटींग एक्टिविजम, वेर इज द मनी कमींग फ्रॉम? इट्स कमींग फ्रॉम माय पेन्शन. आय एम रनिंग, ओनली माय फ्रेंड नोज विवेकानंद, यू नो. सो आय चॅलेंज एनीबडी. वेन यू कॉल मी पॉलिटिशियन म्हणजे करप्ट आसता. सो आय ऑलवेज लायक टू शो माय पासबूक, बँक पासबूक पळय म्हजें पासबूक पळय, आय ओनली गेट माय पेन्शन. That's how I am in Navy. If you have, I have always been telling, try and join the defense services. You will get pension which is quite comfortable and you will get it for life, and after me my wife will get. That is only there in defense. And police force now khoincha service in India na. It is there in defense. Think of this and tell your parents also. Sir, pardon me, but I want your answer without talking about the past and the future, the present. What is the aim for which you want to do for the betterment of the Goa? Just one aim. Talking about the future, what's your aim for the betterment of the Goa? To ensure that you get a good future, lay the foundation for a good future. That your education, you get good jobs. You don't have to beg with anybody. Your parents don't have to give bribe to anybody. Our aim is to ensure you get good education, which you are getting. This is one of the best schools. You get good higher education and there are jobs for you. आमच्या गोंयकार भुरग्यांक जॉब्स आसपाक जाय. अशें न्ही की भायर सावन येवन पयशे दिवन जॉब्स घेतले जाल्यार आमची भुरगीं खंय वेतलीं. To ensure you get a better future, and you, those values you get in your schools and at homes and in your Goa, that you leave a better Goa for the next generation. Thank you so much, sir.
म्हाका दिसता आमचे कितलेशेच प्रश्न कितलेशेच मुद्दे कॅप्टन विरयाटोव बाब तुमचे लागीं पाविल्ले आसात आनी तुमी फावो त्यो जापो आमकां बरे तरेन दिल्ले आसात। आयज ह्या खिणान तुमी आमच्या भुरग्यांक मार्गदर्शन केलें म्हणून तुमचे आमी भोव उपकारी आसात। तुमची उपस्थिती भोव मोलादीक थरली। कोंकणी भाशा मंडळ तशेंच रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिराच्या वतीन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटात। तशेंच ह्या खिणाक एक म्हाका मुद्दम मागण दिसता की फुडल्या फावट जेन्ना तुमी आमच्या वास्तून म्हणजे आमच्या बिल्डिंगेन पावल दवरतले तेन्ना तुमची नेमणूक व्हडल्या पदाचेर आनी व्हडल्या पदाचेर जाल्ली आसतली अशें हांव आस्त बाळगितां आनी हांव हें इंटरॅक्शन सेशन हांगा सोंपता अशें जाहीर करता। देव बरें करूं। थँक्यू सर। थँक्यू सो मच सर।